शाणपणां सांगू नाकात, गांजेकारांक थेट वेगळी उदका लायन दियात. गांजेच्या पिडेस्त बायलांनी हक्काची गजाल मागली जाल्यार अधिकारी शापोदा सांगतात. मातशे शाणेपणान घेयात हो विशय, गांजेची बायलां मागतात. उदक ही मनशाची मुळावी गरज. तिवूय जर सरकार वेवस्थीत दिवपाक शकना जाल्यार कितें अर्थ? हर घर नल से जलची घोशणा गाजतल्या गोंयांत अजूनय असे कांय गांव आसात जेंकां टँकराचें उदक पिवचें पडटा. न्हावपा धुवपाच्या उदका खातीर पावसाळ्याची वाट पळोवची पडटा. ओपा सावन गुळेली वचपी उदक थोडेशें गांजा वळयलां, पूण तें पावना. उंचाये वयल्या घरांक तर उदकूच मेळना. देखून स्वतंत्र उदका लायन जाय अशें तांचें म्हणणें. आयकात. की हांगासल्यान प्लांट जसो स्टार्ट जालो काय ते उदक प्युअर हांगा सोडटलें म्हणून ओपा. सो ओपासून जी गुळेली लायन वयतली त्या लायनीनसून आमकां उदक दितलें सांगना. आनी आमकां तें उदक नाका. कित्याक त्या गांवांक उदक दिता ते वयता ते आमकां दितले म्हणजे आमच्या गांवाचें कितें उरलें? आमच्याच गांवांतसून वयतलें न्हू सर. तो आमचो कितें हो जर प्रश्न जर चुकीचो आसा जाल्यार तुमी माफ करचे, पूण आमकां आमच्या गांवांचें उदक येता आसतना हय आतां तर सद्या उदक नाच आमकां. कितले दीस जाले? आतां 8 दीस नायत जाले. अर्द्यांक उदक मेळटा, अर्द्यांक म्हणजे मेळटा तशें सोडटा, तशें कोणा कोणा थोड्यांक मेळटा, थोड्यांक सामकेंच मेळना. अशे प्रॉब्लेम चालू आसा 15 दीस जाले आतां. आनी तांबडें उदक आनी आमकां उदक सर पिवपाचें हेजें मेळना. एक फिल्टराची एकदांच फिल्टर करता. तुम्ही जर टाकीन पयशे आमच्या साठवयला ते उदक आमी खाता ते जाल्यार तुमी म्हणटले हें उदक तुमी खाता काय म्हणटले. म्हणून आमकां प्युअर उदक दिवपाचो, आमकां खावपाक प्रयत्न करचो असो म्हणून आमी रिक्वेस्ट केल्ले सर तेंचे कडेन. हय आमी 2दां सांगले आपोवन येयीत आमचो असो असो प्रॉब्लेम आसा. आनी हायटीचेर आसता तेंकां तर अजिबात उदक मेळना. म्हणून आमचे हे दोन्ही प्रॉब्लेम मातशे म्हणजे हायटी वयल्या लोकांकूय उदक मेळचें आनी गांवच्या लोकांकूय सरळ उदक मेळचें सारकें असो आमचो तेंचे कडेन रिक्वेस्ट आसा. आमी कितें म्हणटा, प्रोजेक्ट स्टार्ट जावच्या पयलीं मातशें हेजेर सोल्युशन आमकां दिया, म्हणजे आमकां तो उदकाचो हें करून दिया. नाल्यार आमी सगळीं बायलां गांवची खरेंच एक जातली आनी आडयतली प्रोजेक्ट खरोच आडयतली आमी उदकाक लागून. आमी आतां 2 वर्सां पासेस काडले आमच्या गांवांतल्यान उदक भायर वयचें आमकां ना उदक म्हणून आमी आडयतली. आमकां लायन आमच्या गांवांक वेगळी मेळोकूच जाय. कित्याक आमच्या गांव गांजेचून उदक वयता, हें गुळेले वयता तें उदक आमकां मेळटलें हेजेर आमचो विश्वास ना. आमच्या गांवांतून उदक मेळटलें आमकां हो आमकां आश्वासन तेमी दिवन आमकां तें उदक दिवचें. आता सध्या उदक ना तुमकां इल्लें येना न्ही? उदक ना, टँकरीन उदक. आनी ही गोश्ट सर पावसाक आमकां 4 वर्सां मायज जाली. आमी आतां हांगा आसलेल्याक सांगता, पावस सोंपसर उदक मेळना. जो पावस सुरू जाता तेन्ना उदक मेळपाक बंद जाता, म्हणजे मोटराक लागून हेका लागून. ते आजून पर्यंत पावसाचे 4 म्हयने आमी पावसाचें उदक सांठोवन कपडे बिपडे धुता, आयदन बिदन, न्हावपाक बिवपाक सगळें. आनी खावपाक आमी पळय हांगा बांयचें उदक व्हरता लोक गांवचो. अशी कंप्लेंट दिली म्हणटकीर ते आमचें नांव मागीर आमी अशें सांगलें म्हणटकीर मागीर हें करता, तुमी कंप्लेनी दिता अशें हें जाता. मागीर दिया आमगे कंप्लेनी करा आमगे म्हणटा.